देवळांत आमी ह्या फावटी लीड जिल्हा पंचायती आमचो लीड आसा तरी पूण हांव घरा कडेन बसून ही निवडणूक थंय लढिल्ली आसा आनी कार्यकर्त्यांनी आनी मतदारांनी बरो रिजल्ट आमकां दिल्लो आसा. वेलिंग क्रिवळ पंचायतीचे आमी लीड आसा. खांडोळे आमी जिल्ली पंचायत फक्त 200 मतां कमी पडली. हांव भोंवयलो जाल्यार ती 205 मतांची. ह्या खातीर परत एकदां पिवळ एमजीमय जातलें, शिरोडाय एमजीमय जातलें आनी पोरण्या तालुकाय एमजीमय जातलो असो विश्वास म्हाका आसा. पिवळ आनी शिरोडा हे दोनूय मतदारसंघ म्हजे आसा. दोनूय मतदारसंघांत हांव काम करतलो पूण म्हजी उमेदवारी जास्ती करून पिवळांत आसतली. प्रोवायडेड 10 म्हयन्यांत कितें घडामोडी जाता तें हांव पळयतलो. पूण शिरोडाय बगो पक्षाचो अस्तित्व आमी परत एकदां दितलो.